मरणा फ्युनरल्स इंग्लिश मोल्ड नमिता वर्मा कोंकणीक अनुवाद मेल्विन रॉड्रिगस. पुराय म्हज्या मरणांक हांव हाजर जाल्या. पुराय म्हज्या मरणांक हांव हाजर जाल्या. स्वताक पुरून कसलीच गवजी नासता, गांटी वाजय नासता, पूण आसली दिवचीं दुकां आनी सोबीत शोक गितां. हर एक वक्ता काळी शिंताना थंयसर आसताली हांव, आसतल्याव आमी, आसतली याद पुरूंक आनी फुडें सरूंक. हर एका वक्ता काळी शिंताना थंयसर आसताली हांव, आसतल्याव आमी, आसतली याद पुरूंक आनी फुडें सरूंक. हर एका मरणा उपरांत हांव उठल्या. हर एका मरणा उपरांत हांव उठल्या, पुनर्जीव जोडून फकत म्हज्या आनी एका मरणा थंय पावलां काडूंक. हर एक म्हजो निक्षेप पयलेंच्या की सडीत दुकाळ. हर एक म्हजो निक्षेप पयलेंच्या की सडीत दुकाळ. हर एक नवें शोक गीत सर्तीक सोबीत. तुजे लागीं पावलां काडच्या आदीं हांवें हाजर जायजय जाल्लें निमणें एक मरण उरलां. मानसीक स्थिमितार आसच्या स्वताचो म्हजो निक्षेप. मानसीक स्थिमितार आसच्या स्वताचो म्हजो निक्षेप. This is called funerals. I have attended all my funerals, buried myself with no pomp or show, except fitting tears and beautiful elegies. After each heartbreak, there would be a me and us, a memory to bury and move on. After each funeral, I have risen, restored, only to walk up to my next funeral. Every burial has been more somber than the previous, every new elegy more beautiful. There's one last funeral I need to attend before walking up to you, the burial of my last sane self. आता हांगा 5 चुटुकां आसात. स्तब्ध. आमी लौकिकतेची पुजा करताव. आमी बेजोनातले मोगान लेखताव. आमी लौकिकतेची पुजा करताव. आमी बेजोनातले मोगान लेखताव. आमी संपेपणाक वर्ते मांडताव. आमी वळान आसता कुसून आसाव, आमकांच कळीत नासता. आमी वळान आसता कुसून आसाव, आमकांच कळीत नासता. दुसरी आसा बाडयाक. येदोळ सोदून काडिनातली सुवात हांव, येदोळ सोदून काडिनातली सुवात हांव बाड्याक आसा, पूण विक्रापाक न्हय. तिसरी आसा पिशेपण. संवसार म्हजे तकलेंत विसारांच्यो सुळयो जावन इरला. संवसार म्हजे तकलेंत विसारांचो सुळयो जावन इरला. ती म्हणटात हांव पिशी. ती म्हणटात हांव पिशी, पूण म्हज्या संवसारा विशीं ती कितें जाणात. स्वप्नां. तुज्या हातांनी मळिल्ले सुके मातयेक सपनांची रूस. तुज्या हातांनी मळिल्ले सुके मातयेक सपनांची रूस. मोगाची कविता. हांव सटपडटां सोदूंक नवी रुपकां सजोवंक म्हज्यो कविता. हांव सटपडटां सोदूंक नवी रुपकां सजोवंक म्हज्यो कविता, आनी सुकत घालूंक तुज्या मोगाच्या उबाळ स्वासांत. 5 micro poems, tiny ones. The first one is called Stagnation. We worship the mundane. We love the mediocre. We are in awe of the ordinary. We are stagnating without knowing it. The second one is called On Rent. I'm a space yet to be discovered. Available on rent, but not for sale. Thank you. Next is called Insanity. The world is reduced to whirls of thoughts inside my head. They say I'm mad, but what do they know about my world? Fourth one is called Dreams. The dry mud caked on your hands, tastes of dreams. The last one, a love poem. I ache to find new metaphors to embellish my poems and hang them out to dry in the warm winds of your love. Thank you very much.